सरकारान टॅक्सी एग्रिगेटरां खातीर नवे गायडलायन्स काडल्या उपरांत टॅक्सी एग्रिगेटर्स जुंता हाऊस हांगा ह्या गायडलायन्साचो विरोध करपा खातीर जमले. तशेंच हाचेर मंत्री मोविन गोदिनो हेणें म्हटलें की कॉमन टॅक्सीवाले जे आसा ते ह्या ॲपच्या फेवरान आसा, पूण उलोवपा खातीर भिता. स्वताचो ॲप देखून तांच्यांनी करूं येता. सरकार त्या ॲपाक फंड्स दिवपाक तयार आसता. आम्ही आपलं ॲप काडटा. हांव वयल्यान सांगला तांकां ओपनली हांव तुमकां फायनान्स करता म्हूण. I will finance you, get your own taxi app and you operate. We don't want to come in the way. म्हाकाय ते लोक येवन मेळ्ळा. कॉमन टॅक्सी मॅन पळय आसा, दे आर ऑल इन फेवर, पूण उलोवपा भिता. तशेंच डेप्युटी स्पीकर जोशुआ म्हणटात की सगळी कडेन ॲप आसात, गोंयान देखून तांकां ॲप हाडचोच पडटलो. इट इज इनएविटेबल. ॲप बेस्ड टॅक्सी इज अ ग्लोबल phenomenon. फक्त गोंयान अशें येता अशें ना. I think government has given them a good opportunity to come up with their own app-based taxi. I think it will do everybody a favor. I support each and every taxi driver. आम्ही आमच्या मतदारसंघा भितर टॅक्सी ड्रायव्हर आसा. कितें आसा लोकांचे वाटेनूय पळोवंक जाय, सगळ्या वाटेनी पळोवंक जाय. Ultimately, how the taxi drivers benefit, we have to look at the source of income also. Who is going to be paying the fare?